आयज आमी एक केस केली जी एक दोग जाण प्रोस्टिट्यूशन रॅकेट चलयताले आनी तितून दोन चलयांक आमी रेस्क्यू केल्या. Those girls are from Delhi आनी कलकत्ता रिस्पेक्टिवली आनी दोग जाणां अरेस्ट केल्या. एक दिपेन कुमार म्हणून हेचो तो दिल्लीचो आनी दुसरो भंडारी भंडारी आनी संतोषकर हे दोग जाणां अरेस्ट केले आमी आनी केस रजिस्टर केली. कशें तुमी ट्रॅक दवरलेले तांकां कशें कितें? आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें they are likely to supply the girls to prospective customers Colva. So आमच्या सोर्साचे थ्रू आमी इन्फॉर्मेशन घेतलें आनी then we found that particular number of vehicle number by which they are coming आनी तेका त्या व्हिकलाक आमी इंटरसेप्ट केलें. उपरांत कळ्ळें की तितून ते दोग जाण आहले आनी दोन चली आहा.